हम तुम्हारे साथ हैं। राधिका पालेकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। राधिका पालेकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। ते मत फक्त आणि फक्त विमानाला प्रचार आहार कर खंय आहार या सुमतीन आले सुरुवातीर काय जालें आमी आमचे सगळे पंच जावं आमचे गांवचे कोरगांवचे आमचे पयलीं सगळ्यांनी एक निर्णय घेतलो की तूं फुडें सर. मागीर ती लेडीज जाल्या कारणान मागीर ते हांव मातसो फाटीं रावल्लो, पूण तरी सुद्दां कितें जालें सगळ्यांचो एक म्हाका सपोर्ट आसलो आनी ते म्हणपाक लागले तूंच राव. आनी आमी तिकीटीक लागून खूब ट्राय केली पूण लास्ट ताका आमकां तिकीट दिवंक ना. आनी एक पयली फावट जेन्ना हरंबल कशें जालें तेन्नाच्यान एक पयली बांदकाराक दिली तिकीट, ते हरंबलाक दिली आनी आमी तांकां फूल सपोर्ट केल्लो आनी ताका जिखोवन दिल्लो. दुसरे फावट आमी परत रंगनाथ कलशेकराक आमी तिकीट मागलेली पूण आमकां ती दिली ना. तरी आमी ताका अपक्ष म्हणून जिखोवन दिलो. म्हणून आमी परत एकदां आमी तिकीट मागपाक खूब ट्राय केली पूण आमकां दिली गेली ना. ताका लागून मागीर लोकांनी कितें केलें, लोकांनी आमकां डिमांड केलो की तुज्या एका मिसेसीक दवर इलेक्शनाक, आमी सगळे फूल सपोर्ट करता. म्हणून मागीर कितें जालें लोकांच्या आग्राक लागून हांवें ताका थेयली. आनी एक सांगूंक सोदता की सगळ्यांचो जो हो म्हाका सपोर्ट आसा पळय तो बघून कित्याक आज डोर टू डोर भोंवता आमी जावं कोरगांव हरंबल जावं केरी आयज तशें सगळे म्हाज्या फाटल्यान एक 200 लोक भोंवतात. ते हांव खंयच तांकां अशें म्हणजे जावं पयशांनी हाडिना जावं कशें, ते आपल्या पोटा प्रेमा पुरती ते म्हाका सगळे सपोर्ट करता. पूण पयली फावट हांव आतां स्टेटमेंट दिता जी महिला आसता तेणीच फुडें आतां ते जर कॉन्टेस्ट करता जाल्यार तेणीच जास्त करून उलोवपाचें आसता. म्हणून आमी केन्नाच उलोवंक ना. पूण आमकां एक दिसता काय एक कोण तरी कॅन्डिडेट आसा आनी तो आपुणूच उलयता, आपुणूच भाशण दिता आनी सगळें आपुणूच करता. अरे हांव म्हणटा कितें तूं जर महिलाक तुज्या थंयला जाल्यार ताका फुडें सर आनी फुडें उलोवपाक दी ताका न्हू, तरच ते फुडें कितें तरी करता. आतां स्टेजीर चडटलो जाल्यार काय तूं चडोवन तूं घोशणा दितलो जावं तूं उलयतलो, हें बरोबर जायना न्हू. अशें म्हणजे हांव उलयना पूण एक कशें जाता एक महिलांसाठी काय तरी फुडें करपाक जाल्यार महिलांक फुडें तकलूंक जाय. हे कितें जाता आपलेच उलोवप आनी कितें कसलेय गोश्टी उलोवप आनी ते बरोबर जायना. पूण आमी त्या दुसऱ्याच्या अगेन प्रचार करिना पूण एक अशें दिसता. आनी आयज जर पळयलें न्हू जाल्यार डोर टू डोर आमी हरंबल पालया केरी वयता, इतलो लोकांचो प्रतिसाद आसा आमकां की म्हाका दिसता 100% हांव जिखोवन येतलोच, तेचो डावटूच ना. पूण भरघोस म्हणजे म्हाका दिसता लीड सुद्दां म्हाका दिसता ती बरीच वयतली अशी म्हाका दिसता. आनी सगळ्यांक हांव सांगूंक सोदता की ही म्हाजी मिसेस राधिका पालयेकर ही तेचेर निशाणी हा विमान म्हणटकीर सगळ्यांनी तेचेर शिक्को मारून भरघोस मतांनी असो निवडून दिवचे अशें हांव मागतां. आनी आयज आजोबा देवस्थानाक श्रीफळ घेवन आमी कंपेनींग सुरू करता केरी गांवांत आमकां इतको स्फूर्त मेळटा की जायते लोक म्हणटा की काम तुमचें बरें आसा, फुडें चला. आनी तेच बघून आमच्या बरोबर सगळे ग्रामस्थ, आमचे एक्स सरपंच, डेप्युटी सरपंच, आमचो झेडपी कलशांवकर व त्याच बरोबर सगळे जाण आमी उपस्थित आहा, महिला आनी सगळे म्हाजे मित्र मंडळ. सांगपाक बरें दिसता की जशे जशे आतां दीस हाताचे बोटये इतके आतां कमी जाल्ले आसा, 7 दिसच उरले आतां इलेक्शनाक, दीस एकदम कमी जायत आसा. त्याच्या खातीर ही आमची कॅन्डिडेट आसा राधिका उदय पालयेकर, हेचो सिंबल तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, परत रिपीट करना, एरोप्लेन आमचो सिंबल आसा. त्याच खातीर तुमकां खबर आसा की तो 4थ्या स्थानाचेर आसा. त्याच्या खातीर तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन एकच मागता की बहुमतांनी ताका विजय करा, ताका आपले मत वाया न घालता ह्याकाच मत घालून, आमच्या कॅन्डिडेट मत घालून तुम्ही आपले मत
मताची एक पोचपावती म्हणून आमकां दिवपाची आणि आमी तेचे तुमचे मताचे आमी सोने करून दाखयतले हे तुमकां ह्या माध्यमातून सांगूंक सोदता की इतके सांगता चड तुमचे कडेन उलयना बाकीचे आमचे कॅन्डिडेट आनी बाकी पासून आयज केरी पर्यंत आमी पोचलेले असो आणि जो लोकांनी आयज प्रतिसाद राधिका पालयेकराक जी कॅन्डिडेट आमची जिल्हा पंचायतीक उबी रावल्ली आसा ताका भरघोस मतांनी आमी निवडून दितलो असो प्रत्येक घरांतल्या लोकांनी आयज सांगलेलो आसा. कोणाच्याच फोनाक तुमी जावं कोणाक सांगला आसात बळी पडा नाकात, कारण हे शेवट तुमच्या मेरेन पावचे ना, आमी पावतलो, उदय पालयेकर पावतलो आणि कॅन्डिडेटय पावतलो. ही 2 उतरां सांगान देव बरें करूं. आज आजोबा आज आमचे कंपनी डोर टू डोर आमचे आज केरी टू आज फर्स्ट आमचे रेफरन्स आमचे ZP मेंबर आमचे राधिका उदय पालयेकर हे आज आमचे उमेदवार हे आज रावलेले आसा. आज कंपनी डोर टू डोर आज केरी गांव हे आमचो आज आजोबापासून देवापासून स्टार्ट जाल्लो आसा. प्रत्येक घराघरांनी आमी आज डोर टू डोर करतले. तसेच हांगासर आमचे एक्स सरपंच तसे आमचे ZPचे कावन्सिलर्स म्हणजे ZP मेंबर तसेच आयज आमचे प्रतिसाद खूप दिल्लेलो आसा. तसेच पालया गांवांनी काल आमी गेल्लेलो आहा, तेंच्यांनी सुद्दां आमकां एक सांगलेले आहात की तुमी फुडें सरा आमी आसात. तसेच खंय तरी आमचे हरमल गांव हेतून सुद्दां आमचे एक फ्रेंड विथ कॉन्टॅक्टान आसात, तेंच्यांनी सुद्दां सांगलें तुमी कांयच भियो नाका. हेचे तसेच आमचे कोरगांव ह्यो तर आमचो गांवच आहा, कांयच प्रॉब्लम ना. हेतून आमचे सगळे वोटिंगूय आसा. हेच्या फुडें आनी आमकां जास्त वोटिंगूय आसतले. इतलेंच सांगान हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव मिलिंद शेट्टी आहे. हांव पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशन प्रेसिडेंट. आयज आमी हांगा राधिका पालयेकरांच्या प्रचाराक डोर टू डोर कॅम्पेनी हांगा चालू केला. आजोबा देवाक नमन करून आमी ही प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा. आयज आमी पूर्ण कोरगांव हरमाल पालये कंप्लीट करून आयज आमी केरयेन पावल्ले आसा. जायते जाग्यार बरो आमकां सगळ्यां कडल्यान बरो एक शब्द मेळटा की आमी सगळे आसा तुमच्या बरोबर. तशें हांव सगळ्या ह्या जनतेक सांगूंक सोदता की सगळ्यांनी आमच्या बरोबर रावन राधिका पालयेकर आसा हांकां प्रचंड भोवमतान निवडून हाडपाचें. आणि तेंची निशाणी जावन आसा एरोप्लेन. सो सगळ्यां कडेन मागता सगळ्यांनी तांकां बहुसंख्येन बहुमतांनी विजय करून दिवं. पोडी सरपंच आणि आयज केरये गांवांत आसा. हांव ह्या देवाक नमन करून तशें ह्या गांवच्या सगळ्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता जो हांगासर आमचे सरपंच अब्दुल तशेंच समीर आहात, आमचे माजी सरपंच आहा उदय, आमच्या कलसावकर आहात ZP, तशेंच आमची राधिका जी आतां कॉन्टेस्ट करता इलेक्शन आनी तेजे सिम्बॉल जे आसा ते एरोप्लेन आसा. आयज इतल्या लोकांक सांगूंक सोदता ह्या केरीच्या गांवांक आमी कोरगांवसून जो हो फूल पाठिंबा हो आमी आमच्या पंचायती तर्फे हाका दिल्लो आसा. आनी राधिकाक आमी निवडून हाडपाचो हो पयलोच आमी कोरगांवसून प्रयत्न केल्लो आसा. तसो हांव सगळ्या गांवांतल्या लोकांक सांगूंक सोदता जो कोरगांवच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा तसोच प्रत्येक गांवांतल्यान आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी हो सपोर्ट सादारण ना आहा, तो सगळ्या लोकांच्या मनान आहा हे राधिका पालयेकर. आनी जे आमचे येणारे जे राधिका पालयेकर जे आहा ते निश्चित निवडून येतले हे आमकां खात्री आसा. तेजी जी निशाणी जी आसा ती विमान आसा आनी 4थ्या नंबराचेर आसा. आनी त्या दिसा 20 तारखेक ताका तुमी खूब मतांनी ताका निवडून हाडपाची अशी आमी अपेक्षा करता. आनी इतलेंच मागता ज्या लोकांक जे प्रश्न जे आसात ते उदयान खरेंच सांगता. हे मॅनिफेस्टोन काही गोष्टी मांडलेल्या आसात आणि हे खरे गरजेचे आसात आणि खरेंच हे शेता लोकांचे जे मांडलेले आहात ते खरेंच गरजेचे आसात. लोकांनी ह्या विश्वास दवरून ह्या हेजेर उदय राधिका पालयेकराचेर विश्वास दवरून ताका निवडून हाडपाची ही मी अशी अपेक्षा करता आणि माझे 2 शब्द सोंपयता. आणि हांव पंच मेंबर उमेश च्यारी पेटेजावडा 9 नंबर वॉर्ड. उदय पालयेकर हो आधी पासून माझो मित्र झाला. 20 वर्सां आमी एकी कडेन आसात. माझ्या पंचायतीच्या इलेक्शनाकय म्हाका त्यांनी भरपूर सहकार्य केले हे उदय पालयेकर. आणि ज्या आमचे पंचायतीचे घडामोडी जाले तेन्ना पंचायत घडोवपाक आमकां उदय पालयेकरान भरपूर सपोर्ट केल्ले. आणि हांवें ताका उतार दिल्ले. ऑफिस पयलीं हेंच्यांनी ओपन करताना आमकां तेणी पयलीं आमंत्रीत केल्ले आनी हांवें तांकां तेन्नाच उतार दिल्ले की हांव तुमच्या वांगडा रावता म्हणून. तसो हांव तेंच्या वांगडा रावल्लो आसा. आनी आयज पळयलें जाल्यार तांकां सपोर्ट भरपूर आहा. जायत्या जाग्यार आमी वयता थंय विचारता आमी तांकां. तर आमी उदय वाटेनच आसा. हे सगळें आमकां सगळ्यांच्या उतरां तोंडांसून आमकां आयकूंक मेळटा. हांव राधिका पालयेकर हांकां भोवमतान ती निवडून येतली हांव समजता. सगळ्या लोकांनी सगळ्या जनतेन ताका सपोर्ट केल्लो आसा आनी असोच सपोर्ट रावचो. आयज आमी हेच्या वांगडा आसात. आयज तेंच्यांनी भरपूर सपोर्ट करून फुडें आमी खंय खंय वयता थंय आमकां लोक मेळटा.
त्या लोकांनी सगळ्यांनी मिळून ताका बरो सपोर्ट करचो आनी बहुमत असे तांकां निवडून दिवन तांकां विमानाचेर शिक्को मारून तांकां जैतिवंत करपाचें अशें हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता आनी तुमच्या मिडिया मार्फत सांगूंक सोदता की हो जो आमचो प्रचार आहा तो हेच्या फुडें आणखी वाडटलो अशी म्हाका आशा आहा आनी इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. देव रवळनाथ तशेंच श्रीदेव आजोबाच्या स्थळान आयज आमी हांगासर प्रचार सभेक जमलेले आसात. आयज आमच्या मध्ये सगळेच आमचे एक्स आसात तसेच आमचे विद्यमान पंच मेंबर आसात आणि आमचे बरोबर आयज आमचे उमेदवार जे आसात ती सौ राधिका उदय पालयेकर तेचे चिन्ह जावन आसा आमचे विमान. गेल्या निवडणुकेक 5 वर्सां आमकां ह्या केरी गांवांत भरघोस असो प्रतिसाद लाभलेलो आणि आमचो प्रचंड मतांनी विजय जाल्लो. आयज आमी ह्या मतदारसंघात आमी ह्या केरी गांवांत आमी प्रत्येक लोकां कडेन तीच अपेक्षा करता की तेंच्यांनी आयज जी आमची कॅन्डिडेट आसा जी सौ राधिका उदय पालयेकर तेचे चिन्ह जावन आसा विमान ताका भरघोस मतांनी निवडून दिवचे आणि आमचे जितलो विश्वास दाखयलो तेचो डबल विश्वास दाखोवन ताका भरघोस मतांनी निवडून हाडचे. कारण काय आमची जी कामां जी आसात आमचे जे विजन आसा ते फुडें व्हरपाचे जर जाले जायत जाल्यार म्हाका तेच्या थ्रू व्हरपाक मेळटले अशें हांव प्रत्येका कडेन विनंती करता आणि हांव परत एकदां आव्हान करता की सगळ्या मतदारांनी हांगासर ज्या केरी गांवच्या सगळ्या मतदारांक हांव विनंती करता की तेंच्यांनी आपली जी आमची निशाणी आसा विमान हेचेर शिक्को मारून ताका भरघोस मतांनी निवडून हाडचे. देव बरें करूं. आमी आयज श्रीफळ दवरून केरी ह्या गांवांत आमी आयज डोर टू डोर कॅम्पेनींग सुरू केल्लेलें आसा. आमच्या बरोबर आमच्या पंचायतीची फूल टीम तशेंच आमचे झेडपी रंगनाथ कळशावकर सर आणि हांगा उपस्थित आसलेले सगळे आमचे कोरगांव हरमल पाली आनी केरीचे सगळे म्हाजे भाव भयणी. तुमी सगळ्यांनी पळयलेच आसतलें की डोर टू डोर कॅम्पेन करतना प्रत्येक जाण आमच्या बरोबर आयज भायर सरलेलो आसा. खास करून युवा आमकां जॉयन जाल्लेले आसात. तशेंच आमचे जे महिला आसात महिला भयणी त्यांच्या खातीर म्हाका खूब कितें तरी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचें आसा आनी हें आमचें विजन आसा. तशेंच हांगा जमलेले आमच्या सगळे भाव भयणी असोच म्हाका फूल सपोर्ट करतली अशी तेंच्या कडसून म्हाका आशा आसा. तशेंच खंयच्या पार्टीच्या किंवा खंयच्या कॅन्डिडेटीच्या विरोधान वचून आमकां हें इलेक्शन लडपाचें ना. आमकां हें इलेक्शन सगळ्या जाणट्यांच्या आशिर्वादान युवांचो साथ आनी सगळ्यांचे बेस्ट विशीस घेवनूच फुडें सरपाचें आसा. आनी मागता हांव सगळ्या म्हाज्या कोरगांव हरमल पालये केरी तेरेखोल ह्या सगळ्या म्हज्या भाव भयणीं कडेन मागता येता त्या 20 तारखेर तुमी विमानाचेर शिक्को मारून म्हाका प्रचंड बहुमतांनी निवडून दितले अशी तुमच्या कडसून आशा बाळगता. थँक्यू.